शिशिरोत्सव आसा तो रंगपंचमी हयडुण्या दिसाच्यान सुरवात जाता। त्या दिसा आमी विठोबा देवळांतल्यान श्री गुरुकृत संस्थानान सुवारी घेवन वयता। थंय तांकां हयडुणे घालता। हयडुणे म्हटल्यार एक तरेचें तांकां आमंत्रण। मागीर तशेंच आमचें जें संलग्न देवालय आसा काळभैरव थंय आमी वयता हयडुणे घेवन। तशेंच नक्तेश्वर आसा, आटोळेश्वर आसा, कात्री आसा, कुटी आसा, थंय आमी तांकां आमंत्रण दिता। बाकीचे 4 दीस हांगा विठोबा देवस्थानान सुवारी वादन जाता। मागीर आमी पिराक आनी केशवदेवा आमंत्रण दिवपाक वयता। आमच्या शिशिरोत्सवाच्या दिसा पयल्या राती आटोळेश्वरा रंगपुजा जाता। ती रंगपुजा जातकीर परत सुवारी वादन विठोबा देवळान येता आनी मागीर हांगा नाटक जाता। अशी आमची 4 नाटकां जाता। आनी ह्या शिशिरोत्सवाचो मेन प्रोग्राम म्हटल्यार आमचो वीरभद्र। त्या 4थ्या राती पयली आमची नवरदेवाची मिरवणूक जाता आनी ती मिरवणूक सोंपल्या उपरांत मागीर हांगा वीरभद्राची मिरवणूक जाता। हो वीरभद्र आमचो जो आसा तो सगळ्या गोंयभर प्रसिद्ध आसा आनी हाका जवळ जवळ 150 वर्सांकूय जास्त परंपरा आसा। मागीर दुसरे दिसा आमचो गुलार जाता। त्या दिसा सावर ज्या जाग्यार मारता आमी ती ओडत आमच्या गुरुकृत संस्थानान हाडटा आनी रातची तेजी उबारणी जाता। आनी गुढीपाडव्या दिसा श्री गुरुकृत देवस्थानान थंय सगळी पुजा विधी सगळें जाल्या उपरांत अवसर येता आनी ह्या शिशिरोत्सवाची सांगता जाता। The voice for Goy.